अ, तारा मॅडम, काल सुलेमान सिद्दीकीन एक स्टेटमेंट केलो आणि त्या स्टेटमेंटान तेणें सांगलें की गन पॉयंटाचेर तेणें सेकंड व्हिडिओ केलो आणि एका MLA बद्दलूय जे पयल्या व्हिडिओन उलयल्लो तेय सत्य आसा. हे कशें पळयता? तो फटी नाटक ते नाटकाचेर नाटक करीत आसा. पयलींचे एक दिता मागीर दिता. कोणी विस्वास दवरपाचो आतां हेचेर? विस्वास कोणी दवरपाचो? पळय, तेणें स्टार्टींग सांगलें की पुरो ग्रूप आसलेलो म्हणून, पुलिसांचो सगळो ग्रूप आसलो आनी आपल्याक सगळें वळटा. तो PC आहा, तो तेकाय बदनाम करता, ते खंयच्या आदोगादाकूय बदनाम करता, आमदाराकूय बदनाम करता. खरें कितें आसा तें स्पश्टीकरण येयीत ना फुड्यान, स्पश्टीकरणूच येयना फुड्यान. तूं धा भाशेन कित्याक उलयता? तूं लोकांक गन दाखोवपी, तुका गन दाखयलें म्हणून तुजो स्टेटमेंट तुवें चेंज करपाक जाता. स्टेटमेंट चेंज करपाक खरें म्हणलें जाल्यार तेणें स्टेटमेंट चेंज करपाक घालता गुळी घाल. ताका गुळी थंय घातलेली जाल्यार एक व्हडलें हें जावन येतलें आसलेलें. तें तूं करना. तूं भायर सरता एक उलयता, भितूर आसतना एक उलयता, तुजे बायलेक हाडलेली तेन्ना तूं एक उलयता. कितें चल्लां कितें? खरें म्हणलें जाल्यार न्ही, तो पळय PC आहा, तेणें ज्या रितीनी ताका व्हेला अशें दिसता की एक व्हडलें नाटक. त्या PCकूच तेणें पयलीं धमकी दिली, त्या PCक तेणें धमकी दिली आसूंक शकता. ताका कोण, हांवें हेज्या पयलीं सुद्दां सांगलेलें पळय, एक कोण तरी आदोगत आसा, तेणें ताका मिसगायड केली. पयलीं तो त्या आमदाराक तेज्या बापायन ताका ती प्रॉपर्टी सगळी घेवन दिल्या. तो तेज्या वांगडा बाबा बाबा करून तेंच्या त्या आमदार एक्स मिनिस्टराच्या फाटल्यान तो भोंवत आसतालो आनी तशें करून तेणें ती सगळी प्रॉपर्टी आपल्याक घेतल्या. तेणें त्या आमदारान, त्या मिनिस्टरान, एक्स मिनिस्टरान तेज्या नांवार सगळें केलें. आनी जेन्ना तो ताका दिवपाक वयतालो तेन्ना तेणें कितें केलें? तेणें काडलें आनी ताका दिना म्हणलें. आनी ज्या आदोगाता वांगडा तो काम करता त्या आदोगातानूय ताका मिसगायड केलो आनी हे सगळ्यांतलें नाटक जालें. आदोगात कोण तो पळया मरे, तो थंय पर्यंत पावलो सेटलमेंट करपाक लागून, तें पळया मरे. आनी तो PC आहा ताका घातलो फोंडान आनी 2-2 स्टेटमेंट काडटा. त्या सिद्धीचेर आतां कोणें भरोसो दवरपाचो, विस्वास दवरपाचें? सगळें नाटक खंयसून खंय कितें कितें करता म्हणून कोणें विस्वास दवरपाचो तेजो? म्हाजें जाल्यार अशें मत आसा की विस्वास तेणें कसो दवरपाचो? तो आतां काल भायर सरतना येता, तो आतां इतलो बिंदास सांगता की आपल्याक हें केलें. पुलिसां वांगडा आसतना तो असो उलयता, भायर येयल्यार एक उलयता, भितूर आयल्यार एक उलयता, स्टेटमेंट वेगळो दिता. म्हणजे ती नाटक करता तो अशें दिसता म्हाका. सगळ्या लोकांक पिशान काडटा तो. हें कितें नाका जाल्लें? म्हणजे तुजे अर्थ जे काल स्टेटमेंट केल्या ते परते अशें? तो सगळें नाटक करता कशें दिसता. पळय कितें आसा न्ही, तूं व्हडलो एक क्रिमिनल, तुका व्हडलो क्रिमिनल म्हणून कोणें तरी आतां जाग्याचो तूं म्हणजे जमनी सगळ्यो खाता अशें म्हणून तूं हें आसलेलो. मागीर आतां तूं जमनी खाता, तूं भायर सरतना एक स्टेटमेंट करता, तूं तुजें वयता, परत तूं हाडटा गन दवरलेलें. खंय गन दवरलेलें? तुका गन दवरता म्हणून तूं कितेंय सांगता? हां, तूं कितेंय सांगता, परत आतां भायर सरलो आनी एक स्टेटमेंट काडटा. तूं खंयच्या आदोगादाच्या इशाराचेर हें नासता हें म्हाका म्हणपाचें. कोण तो आदोगाद ज्या इशाराचेर तूं नासता? सिद्धीक हांव विचारूंक सोदता, बाबा खंयचो हो आदोगाद आसा तेज्या इशाराचेर तूं नासता? 3 कडेन 3 स्टेटमेंट तुजो. कोणें विस्वास दवरपाचो? तूं आमदाराक बदनाम करता, तूं पुलिसांक बदनाम करता, तूं स्वता बदनाम जाता, तुज्या बायलेक बदनाम करता. म्हणजे तुजें खरें कितें नाटक तें पयलीं लोकांक कळपाक जाय. मिसगायड करूं नाका, हांव अशें म्हणटा. म्हाका आतां एखादर कोणें तरी गुळी लायता म्हणटा, अरे मरता मरो, चल. तूं वयल्यान मेल्यार आनीक नाटक उत्पन्न जातलें. तुका कोण मारतलो? तुवें त्या PCक हांगा हुबळी व्हेलो पळय, म्हाका अशें हें म्हणजे इन्क्वायरीचेर म्हाका मेळ्ळा, त्या PCक दादागिरी केली तुवें. तूं आतां तुजो मोबायल काय ना, तेजो मोबायल घेवन गेलो मरे तो. तें तो सांगिना. त्या PCची वाट लायली तेणें. आं, अख्ख्या डिपार्टमेंटाची वाट लायली तेणें. तो स्वता आपूण बचावाक लागून सगळ्या डिपार्टमेंटाची वाट लायता तो. आतां पळय, ताका थंय व्हेलो, मोटरसायकलीन व्हेलो, ताका थंय गन दाखलो, गुपचूप वयतलो तूं परतून, कांय ना तुजें. आनी मोबायल तेजो काडून घेतलो. तरी बरो तो PC काडून पुलीस स्टेशनार तो सरेंडर जालो म्हणून. ना जाल्यार कितें आसलेलें आतां? तुमी म्हाका सांगा. अशें करून तो मिसगायड करता. आतां 3 कडेन 3 तेजें नाटक जालें. हांव जाल्यार असल्या लोकांचेर विस्वास दवरिना.
कळ्ळें तुका म्हाका हेतुले मॅडम तुम्ही अशें म्हणटा की पुलिसांक तो धमकी दिवन तो ताका व्हरता म्हणजे खंय तरी पुलीस सक्षम ना कशें तुमी उलयता? पळय पुलिसाक खंय तरी पळय कितें आसता मरे पुलिसाक कितें सक्षम ना कितें तो जेन्ना थंय गेलो थंय सुद्दां ताका गन दाखयलें ताणें आनी तेजो मोबायल काडून घेतलो हेज्या बद्दल पुलीस चवकशी करता तेजे कडेन तो मोबायल त्या पीसीचो मोबायल आसा तो खंय आहा कितें आहा तेणें विचारलें तेंच्यांनी ताका विचारलें ना तेजे कडसून अशें म्हाका सांग सिद्धी हेका सलमाना कितें अशी इन्क्वायरी करपाक तेंच्यांनी ताका एरेस्ट करून दवरला कितें प्रॉपर्टी बरोबर ती प्रॉपर्टी कोणाची तेणें आपल्या नांवार केल्या ती तुमचे कडेन मामलेदार कलेक्टर जे लोक रजिस्टर करतात प्रॉपर्टी कोणाची तेणें घेता ती सगळी कॅन्सल करा मरे तें जायना कित्याक ताका हिरो करून दवरला म्हाका काय कळना ताका हिरो केला तो कित्याक आनी असो कोण आदोगो तेज्या वांगडा आसा जो ताका हिरो करता कळ्ळें तुका पळय म्हाजी प्रॉपर्टी तेणें आपल्या नांवार हांव ना बी म्हणून तेणें आपल्या नांवार केली कोणें केली ह्या मामलेदारांनी आनी ह्या रजिस्टर ऑफिसरांनीच केली न्ही आतां कित्याक ती कॅन्सल करूंक जायना हांव जितें आहा न्हू म्हाजें म्हाका परतून दिया न्हू सगळें भायर मारा न्हू तेजे पेपर कित्याक ताका नाटक करूंक लायता आनी तुमी बी नाटकांत त्या सहभाग जाता अशें म्हाजें म्हणणें काल तेजो हांवें परत म्हणलें धांवता तो सांगता हय आपल्या पुलिसान अरे तूं रिपोर्टर विचारता तो हय म्हळ्यार म्हणटा हें कितें नाटक स्थिर ना तो म्हज्या कोतान सुलेमान स्थिर ना तो आत्तां हांगा आसा आत्तां थंय आसा तो आनी तो हांवें हेज्या पयलीं सांगलेलें कोण तरी एक आदोगाद आसा तो तेणें तो आदोगादा कडेन गेल्लो तो प्रॉपर्टी खरें म्हणून जाल्यार MLA दिवपाक तयार आसलो ज्या आदोगादा कडेन तो गेलो त्या आदोगाद तूं तांकां कित्याक परत दिता तुज्या नांवार आहा म्हळ्यार कोण आहा ते अशें तशें करून ताका भुलयलो आनी इतलो फोणान त्या आदोगादान ताका घातला म्हज्या कोतान मॅडम जशें MLAचें नांव तुमकां दिसना MLAन राजिनामा दिवन पुलिसाच्या हितून म्हणजे चवकशी खातीर फुडें सरचो अशें तुमकां दिसना ह्या केसीन? म्हाका दिसता आनी इवन आमच्या खरें म्हणून जाल्यार गृह खातें आमचे चीफ मिनिस्टरा कडेन आसा तेणें ताका सांगपाचें कितें आहा तें तूं राजिनामा दी आनी समोरे वच आनी कितें आसा फॅक्ट अशें कितें आसा न्ही सेंट्रलाक सुद्दां अशे खुबशे मिनिस्टर आपूण राजिनामा दिता इन्क्वायरी करा आपूण तयार आसा म्हणटा तेणेंय तशें म्हाज्या कोतान म्हापशाचो आमदार आसा तेणें फुडें सरचें आनी तेणें सामोरे वचपाचें कितें फॅक्ट आसा तो लोकांक दाखोवचो सुलेमानाचें हें नाटक पळय डेली चल्लां हें बंद करपाचें तेणें फुडें सरून राजिनामा तेणें दिनासतना सुद्दां आमदारकेचो राजिनामा दिनासतना सुद्दां तेणें सरळ पब्लिकाक सांगपाचें आपूण इन्क्वायरीक फुडें सरपाक तयार आसा तेणें हात वयर काडपाचो न्हू हें नाटकाक आज पूर्णविराम जर दितलो जाल्यार आमदारान फुडें येवपाक चड गरजेचें अशें म्हाका दिसता आनी जे पुलिसांचे आरोप लागल्या त्याय पुलिसांनी इन्क्वायरीक वचपाक जाय तर क्रायमा कडेन दिलेले काबरच जालें क्रायमा कडेन दी म्हणून तो सिद्धी सांगतालो न्हू दिया क्रायमा कडेन पूण आमकां दिसता आमचे पुलीस जे आसा गोंयचे ते समक्ष आहा की हेजी इन्क्वायरी करपाक जर तांकां दिसता की हो सिद्धी नाटक करता दिया क्रायमा कडेन तुमी कित्याक ना न्हू तुमी कित्याक ना जसो तो PC थंय वचोन सरेंडर जालो पळय तो कित्याक ना म्हणून ताका जेन्ना आपल्याक आपूण खंय तरी फोंडान पडटलो अशें दिसलें जावन तो सरेंडर जालो ताकाच लागून अशें दिसता की सगळ्यांनी हें जावचें चल करा इन्क्वायरी ह्या नाटकाचें एंड जावपाक जाय जाल्यार सगळ्यांनी फुडें सरोन सपोर्ट करपाक जाय गोंयचें नांव बदनाम जायत गेलां गोंयाचें कांयच उलयना पुलिसांचेर विस्वास लोकांचो उरलेलो आसा आमदारकीचेर विस्वास उरलेलो आसा सरकाराचेर विस्वास ना लोकांक कितें चल्लां म्हणून खंय तरी हेका जर एंड करपाक जाय जाल्यार हें सामोरें जावपाक जाय. ओके थँक्यू.